कीर्तन 55 दुश्मनाने घातकी इष्टा विशेषीन देवा मुचे मागणे ऐक हांव विनंती करतना लिपोन रावा नाका। म्हाका चीत दी, म्हाका जाप दी, म्हज्या कश्टा वरवीं म्हाका शांती ना। हांव कलकलतां कित्याक मुचे दुस्मान गरज मारतात, नश्टे मनीस बोबाट मारतात, मुचेर ते कश्ट हाडतात, रागान ते म्हाका दग दितात। मुचे काळीज मुचे भितर कळवळटा, मरणाचे भिरांत मुचेर पडल्या। भे आनी थरथरे मुचेर आयल्यात, मुजे आंग शिरशिरता। हांवें म्हळें पारव्या बरी म्हाका पाकाटे आसले जाल्यार हांव उबोन वचोन विशेव घेतो। पयस पयस हांव पळून वेतो आनी अरण्यांत मुजे बिडार करतो। भिरांकूळ वाऱ्या वादळांतलो सुकोवन घेवन वेगी हांव एक आसरो सोदून काडतो। तांकां गोंदळांत घाल सर्वेस्परा, तांचे उलोवणे दोशी कर, कित्याक शहरांत हांव जुलूम आनी झगडीं देखतां। शहराच्या पागाराचेर ते दीस रात भोवडो काडतात, वायट आनी खोटेपण तांतू भरलां। देसवाट ताचे भितर राज करता, जुलूम आनी घात तांचे चौक सोडून वसनांत। दुस्मनान जर म्हाका अपमान केलो हांव तो सोंसून व्हरतो, म्हजो विरोधी जर मुजेर उपराटलो हांव ताचे मुखलो लिपतो। पूण तूं म्हज्याच वर्गाचो, तूं म्हजो सांगाती आनी काळजाचो इश्ट। एकामेका मदर संवाद करून जम्या सोवे देवाच्या मंदिरांत आमी चलतेल्या आनी तुवेंच हें सगळें म्हाका केलें मू। मोरान तांचेर येवं, जिवेस ते पाताळांत देवं, कित्याक तांच्या घरांनी तशेंच काळजांनी भरलां खोटेपण। पूण हांव देवाक उलो मारतलो आनी सर्वेस्पर म्हाका निवारतलो। सांजेर सकाळीं दनपारां हांव रुदान करतां आनी सुस्कारतां आनी तो म्हजो थाळो आयकतलो। मुचे विरोध झुजतेल्यांच्या हातांतलो तो म्हाका सोडोवन शांती दितलो, कित्याक मुचे दुस्मान जायते आसात। ससनातावन राजवट चलयता तो देव मुचे मागणे आयकतलो आनी तांकां खालते करतलो, कित्याक तांचे काळीज बदलना आनी देवाचे भेन तांकां ना। आपल्या इश्टांचेर ते हात उबारतात आनी दिल्ले उतार मोडतात। तांचे उलोवणे लोणया प्रास मोव, पूण तांच्या काळजांत आसा दुस्मानकाय। तांची उतरां तेला प्रास तेलती, पूण खरेंच धारीच्यो तालवारी। तुजे वजे सर्वेस्पराचेर सोड आनी तो तुका सांबाळटलो। प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडळोंक दिवचो ना। तूं देवा तांकां फोंडांत शेवटितलोय, जुलुमी आनी घातकी मनीस अर्दे आवक लेगून संपोवंक पावचे नांत, पूण हांव म्हजो विश्वास तुजेर दवरतां। आमेन।